बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सगल्यांक देव बरो दीस आवडेता. आयचो विशय देवाचे उपकार आठोवंक आमकां कायदो आसा. प्रितीवंत भयणी भावांनो, पवित्र संस्कारान उंड्या रुपान आमचे मदें आसा त्या जिव्याची सूख आमी बोजूंक आयल्या. थोड्यो गोडयो काळीज मन शांत करुया आनी ओगेपणान जिव्या देवाक आमचे मदें ह्या वेळार अनुभवुया. गीत गावुया. 11 देवा तूं आमचो ओरो. मोगाच्या जेजू, तूं जिवो देव आमचे मदें उंड्या रुपान हाजीर आसा म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. दोनया केदी व्हड तुजी कोणवालाय, केदो व्हड मोग तुजो. आमकां तुजो सांगात दिवूंक आमकां तुजें बरेंपण वांटूंक साद्या उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचे मदें सदांच आसा. हो तुजो व्हड अप्रिमीत मोग वळखून आनी आमचें किरकोळ पातकी जिवीत तुजे मुखार दवरून व्हडी काल्तिकायेन आमी तुका नमस्कार करता.
देवान आमकां जायतीं बरेपणां फावो केल्यान तांचो उडगास करुया आनी देवाक दिनवासुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. सगळीं गावुया. सगळ्या काळजान बीन वाजता जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता. हो सगळो संवसार दुनिया तुवें रचलाय. मनशाक आपल्या सारक्याचो रचून सगळीं बरेपणां तुवें मनशाच्या हातान घातल्यान आर्गां तुका सोम्या. जबाब जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता. मोगाळ बापा, आमकां सोमेस्ता पातकांच्या काळोखांतलीं सोडोवच्याक आनी नवें जिवीत सुबापोणी दिवच्या आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमचे पासत वोपून दिलो. ह्या तुज्या व्हडत्या मोगा पासत दिनवास आनी आर्गां सोम्या. जबाब जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता. दिनवासता सोम्या आंकवार मारीच्या देण्या पासत आपल्या जिवितान देवाची खोशी काल्तिकायेन मांडून घेवन आख्खें जिवीत देवाच्या हातान घालता आनी मोगान दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक आमकां देख जाता. वाकानी तुका सोम्या. जबाब जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता. आमच्या दूर एकल्या पासत बापा तुका आर्गां दिता. तूं आमकां सदांच राखताय आनी सांबाळटाय. दिसान दीस सोबार देणी आमकां फावो कोत्ताय. पिडेंतलीं वायट विघ्नांतलीं उपशोगांतलीं आमकां निवारता. आमी जेन्ना पातोक आदारून पयस वेतात तेन्ना आमकां बक्षिता आनी मोगान वेंगयता. ह्या तुज्या ओप्रिमीत मोगा पासत दिनवासता दुनिया. जबाब जिव्या देवाक वाकांटा. सगळ्या काळजान बीन वाजता
सगळीं उबीं रावया. देवाची उतर आयकुया. बागयून पावलून तेसोलनिकारांक बरयलेलें दुसरें चिटीवेलें वाचप. 21:1 वळी 1 ते 5. पावलो सिल्वान आणि तिमोथ देवा आमच्या बापाच्या आणि सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलोले तेसालोनिकेकारांचे पवित्र सभेक नमान करतात. देवा आमच्या बापाची आणि जेजू क्रिस्ताची आमच्या सोमियाची दयालाय आणि शांती तुमचे सवे आसूं. भावा भयणीनो, तुमचे खातीर सदां आनी देवाचो उपकार राटोवंक जाय आनी अशें आमी करूंक फावो, कित्याक तुमचो भावार्थ एकदम वाडत गेला आनी एकामेकांताय तुमचो प्रितीमोग चडत वेता. तुम्ही सोंसतात त्या दुमाळ्या आनी कोश्टां दोगदां मोदी तुम्ही तीन रावल्यात आनी तुमचो भावार्थ हालोंक ना. हे पासत देवाच्या पवित्र सभांनी उलोवन आमी तुमची वडवीक सांगता. ह्या सगटांतल्यान देवाचो निर्णय नितिवतपणाचो म्हूण दोखोल जातलें. कित्याक म्हणल्यार देवाच्या राजा पासत तुमी आतां कोश्ट सोंसतात खरें, तर ह्याच कोश्टां वरवीं ते राज भोगूंक देव तुमकां पुर्ती करतलो. देवाचें उतोरें. देवाची व्हड उपकार. हें देवाची उतर समजूंक घेवंक एका जाणट्या मनशाची खबर आयकुया. एका जाणट्या दादल्याक एक जोर नितळ करूंक गांवच्या सरकारान नोकरेक दवरलो. हो जाणटो मनीस सदांच जोरीशी वचून ती नितळ करतालो. उदक व्हांवूंक सोंपेपण मेळूंक झाडाची पानां बोडयो पडटात त्यो काडटालो. आपल्या हातांनी वावर करून जोरीची नितळसाण सांबाळटालो. भोंवडेकारांक ते जोरीचें उदक न्हावूंक आनी विसो घेवंक येतालीं. शांत पर्यावरण, नितळ उदक, तरेतरेचीं झाडां, शितळ वारो, भोंवडेकारांक कुशलकाय मेळटाली. कांय वर्सां उपरांत नवो सरकार विचून येता. एके सरकाराचे जमादीक कशे भाशेन खर्च उणो करचो हाचेर भासाभास करतना तांणी पळयलें की ह्या जाणट्या मनशाक हे जोरीर नोकरेक धरून ताका बेस्तेच दुडू वो पागार
फारीक करतात म्हूण ताचे उपकार आठोवचे बदलेक ताका ते नोकरेचो काडटात. जाणटो मनीस नोकरेचो आपल्याक काडलो म्हूण निराशीत जायना. कोश्टां वेळार देवाचेर तो तीर बावाट दवरता. कांय दिसा उपरांत हे जोरीत पानां, बोडयो, झाडाचे कांदे पडून उदक थोडे व्हांवपाक लागता. जोरीचे भोंवतणी कचरो जाता आनी उदकान पडून उदक मेळ्ळें जाता. पिडा रोग भितर सरता. पर्यावरण सामकेंच बुरशें जाता. भोंवडेकारां येवपाची बंद जातात. जोरीची परिस्थिती पळोवन सरकार ताका परतून जोरेचे नोकरेक लायता. कोश्टांचो फळ ताका परत मेळटा. देवाचेर ताणें तीर बावाट दवरलो आनी कोश्टांक फुडो केलो. जेन्ना आमकां कोणूय बरें करता वो कोणूय बरो वावर समाजा पासत करता तेन्ना आमी कितें करता? त्या मनशाचे आमी उपकार आठयता काय? जेजू आमचे पासत जायतें केलें. कोश्ट, वळवळें, कुर्साचें मरण आमचे पासत सोंसलें. पिडी रोगांतलीं बरीं केलीं. नवें जिवीत आमकां दिलें. बापाशी वचपाची सासणीक जिविताची वाट आमकां तयार केली. बऱ्या बऱ्या देण्यांनी आमकां भरली. दीस आनी रात सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर आमकां तो राखता, सांबाळटा. घडयेची घडीक देवाक आमी वाखाणपाची गरज. पूण आमी कितलीं दारूण जातात. आमकां मागता तें मेळना जाल्यार रोखडोच आमी देवाचेर शीण करतात. इतलें करून पासून आमी देवाचे उपकार आठोवंक विसरता. आंकवार मारिया सदांच देवाची खोशी केली. देवाच्या वावराक पाठिंबो दिलो. देवाक मानता ते भाशेन ती जियेली. देवाच्या उपकारान ती रावली आनी जिवीतभर देवाचे उपकार आठोवन जियेली. देखून देवान तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी म्हूण परगटली. तिची देख घेवया आनी आमच्या सुखा दुखान
देवाचे उपकार आठोवंक आमकां मारये वरवीं आमच्या सोम्या जेजूचो आदार मागुया. गीत घेवया W16 मोजो ओतमो सोर्वेस्पोराक वाकांटा. Otmo सर्वेस्पोराक वाकाटा मोजा तारका देवा सवे मुरगोटा मोजो otmo सर्वेस्पोराक वाकाटा मोजा तारका देवा सवे मुरगोटा ताणे लानविचा कोनेचे दिसगाली सगल्यो बिणका म्हाका मागी म्हणटल्यो सर्बोरिश्टा म्हाका केली अचेपा पवित्रची सदां वरची ताचें नांव म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा मोजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा आपली भक्ती करतल्यान आमचो देव पिणके पिणके कागलो दोया दाखयता आपलो बरिश्टात बारू सर्वेस्पोर काळजान मनान गोडोल्याक धांवडायता म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा उद्वेगदारांक सोना वयले शेवटीता नार्विकांक तो माई मोगान वयर काडटा भुकेलोल्यांक दादूस करता देण्यांनी क्रिस्तांव जाल्यार गाली करून परतिता म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायेलाक आपल्या सागराक बाळगिता अब्राहमाक आनी ताच्या दुपुताक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक वाकांटा म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोटा बापाक आनी पुताक आनी आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल म्हजो आत्मो सर्वेस्पोराक
म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोट थोडी मागणी भावार्थान हे वेळार देवा मुखार घालूं देवाचो आदार मागुया. दोर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी कोता तुका. दोर दिसाक देवा कडल्यान अणभवलोल्या बरेपणाची आमी उपकार आठोवंक देवाच्या बरेपणाची पोरगोडणी करूंक आमकां आदार मागुया. सबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. गोरवान न्हय पूण मारये भाशेन ल्हानविकायेन एकामेकाक आदार सहकार दिवंक आनी बऱ्या करतल्यांचो उपकार आठोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजू दाखयल्ली वाट आमी सगल्यांनी आमच्या कुटुंबान समुदायान आनी वाड्यान फुडें व्हरूंक आमकां सगल्यांक प्रिती मोगान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बियेवून जेजूक पोरगोटूंक आमी फुडें सरोनात. लोकांचे लोचीन मागणी करूंक आमी फाटीं सरता. आमच्या उतरां आनी कोन्यांनी वरवीं आमी जेजूक कोवाय दिवंक तेच बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सगळीं जेजून शिकयल्ले मागणी म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.